एमएमएचे जे मेंबर्स जे आयिल्ले तांचो एक डिमांड आसलो की जी लीज जो आहा एक्सपायर्ड जाल्ली आहा तेंचे रिन्यूवल जे आदले रेट जे आसा ते गृहीत धरून तेंचे रिन्यूवल करचें. पूण गेल्या 6 म्हयन्याक तांचो एक पासो डिमांड जे आसले तातूंत एक डिमांड आसलो की जे एरियेज आहा लिजाच्या बाबतींत ते घेवचे न्ही आनी जो रेट जो कंटिन्यू जो कितें आसलो रिन्यूवलाक ते कितें पेमेंट करताली म्युन्सिपालिटी तोच रेट गृहीत धरून तेंचे रिन्यूवल करचें. पूण म्युन्सिपालिटीच्या बाबतींत कितें जालां ऑडिट जाल्लें आनी ऑडिटान हो विशय हाडलेलो नदरेक की लिजाचे जे रिन्यूवल जे जाता पळय ते एक्चुअल रेटान जायना. जो सरकारान रेट जो सांगिल्लो त्या रेटा प्रमाणे जायना आनी त्या लागून थकबाकी जाली. आनी त्या लागून आमी जेन्ना फायली ज्यो ड्यूज आहा रिन्यूवलाच्यो त्यो स्क्रुटिनी केल्यो तेन्ना आमचेय नजरेक आयलें की गेल्ली 20 वर्सां अश्यो फायली अश्यो आहा की त्यो रिन्यूवलूच जावंक ना आनी एक्चुअल रेंट जें कितें कॅल्क्युलेशन आहा पळय तें कॅल्क्युलेट जावंक ना. ते आमी कॅल्क्युलेट करपाचो प्रयत्न केल्लो आनी वेपारी जे संघटना तांकां कळप केलें. तांचें ऑब्जेक्शन आहा की जे रेंट तुमी आदीं दाखोवनात ते आतां कशें घेवंक शकता. पूण हो विशय तांचो एक 4-5 मुद्द्यान गेलो आनी तेजेर सरकारान आमचे कडेन रिपोर्ट मागलो. तो रिपोर्ट कितें आसले बेजीक कितें इनपुट्स आसले ते आमी आमच्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांक दिल्ले आसा आनी थ्रू आमचे सिनियर सीएमाकूय अप्रेज करपाक तांच्यांनी आपलो एक रिपोर्ट घातलो आनी तो रिपोर्ट डिसिजन आहा. त्या रिपोर्टाचेर कितें जे डिसिजन जे येतले पळय त्या प्रमाणे हांगा इम्प्लिमेंटेशन जातलें आनी वेवस्थीत जे स्क्रुटिनी मागीर रिन्यूवलाचो जो कितें भाग जो आहा पळय तो फुडें घेवप जातलो. कंडिशन जालें की कमी घेवचें म्हणून जे कोणी भरला तांकां ते रिफंड मेळटलो, तांकां बेनिफीट मेळटलो. त्याच बरोबर फाटीं युडी सेक्रेटरी आयिल्लो, DMA आयिल्लो आनी हांगासर मार्केटान येवन तेंच्यांनी सर्वे केल्लो आनी आमच्या हांगासर म्युन्सिपालिटीन सर्वे केल्लो ताणें रिपोर्ट दिल्लो आसा हाका. तो रिपोर्ट आमच्या फेवरान आसलो अशें युडी सेक्रेटरीन सांगलेलो आसा. त्यामुळे त्या रिपोर्टाचेर डिसिजन जातलें आनी गव्हर्मेंट बेगीन बेगीन डिसिजन घेवन आमचे जे कितें निर्णय आसा ते आमचे मागणे पूर्ण करतले अशें सांगता. त्यामुळे आमी ते सद्या तरी तेंचेर आमी भरसो दवरया आनी आज आमी हांगांतल्यान बरो दिसपाक जाय आनी आमचो धंदो सुरू करूया.